नमस्कार. पहिले सुवातेर सबंद सांगेकारांक आनी गोंयभरच्या गोंयकारांक तशेंच सांगेचे लोक जे लंडनान आनी भायर आहात हांकां सगळ्यांक नव्या वर्साची परबी आनी 2026 वर्स हे सगळ्या सांगेकारांक एक बरें जावचें आनी बरे दीस आमकां येवचे. हे सांग्यार चल्ल्या ती दादागिरी आनी गुंडागिरी ती काबार जावची आनी 26 हाची सुरवात जावची अशें देवालयान मागता. आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स घेता आसतनात सांगपाक दिसतात की असोच एक न्यूज विविध माध्यमांतल्यान तो मागीर वॉट्सॅप आसूं दी पर्सनल मॅसेजीस आसूं दी हो लोकां मदीं वयता आनी जे म्हजे काही वेलविशर आहात, कार्यकर्ते आहात, सपोर्टर आहात हे डिस्टर्ब जातात आनी प्रत्येकाक फोन करून आमी सांगप हे कदाचित शक्य जायना. कोणाच्या मनान कितें आहा हेंवूय म्हाका कळना, पूण कितें आहा एखादे मनीस मातसो चड ओवर पॉप्युलर जालो ओवर मातसो हें जालो लोकां मदें चड फेमस उरलो जाल्यार ताजे दुश्मनूच मातशें चड जाता. हो फॅक्ट आहा आनी तो आमी सगळ्यांनी मानून घेवपाक जाय. कितें आहा 25 तारखेर कितें तरी अशी घडना अशी घडली अशें लोक सांगता. आय वॉज नॉट इन सांगे, हांव त्या दिसा चांद्रा आशिल्लो. पूण अशें सजमता की कोण तरी एक म्हज्या घरा लागीं भायर आशिल्लो आनी तो आयलो अशें म्हणून म्हाका एक फोन आयलो. हांवें 2-3 जाणांक सांगलें. सो त्या उपरांत ती टॉपीक तिगात काबार जाली आनी हांव चांद्रांतल्यान घरा पावलो म्हळ्यार सांग्यार पावलो आनी हांव त्या दिसा भायर गेल्लो. पूण एक टॉपीक अशी चालू आहा की मेशू आनी सांग्यावेलो जो आमदार आहा सुभाष फळदेसाय हे एक जाल्ले आहा. ह्या न्ही आनी कितके जल्म जर ते सारके आहा की मनशाक आनी जल्म बी जाता जाल्यार त्या जल्मान सुद्दां हें जावपाक शक्य ना. हें सांगेकारांक म्हजें उतर. हांव उतराक मातशें शेर्त मनीस आनी उतर म्हणटा तें हांव राखपी आनी उतर हांव पाडपी तशें उतराचें हांव बोतर करपी न्ही. सुभाषा बरोबर एक जावपाची आतां न्ही आनी कितले जल्म जरी हांवें घेतले तो सुद्दां म्हजी तयारी ना. आनी हांव देवालाय मागतां अशें कदाचित केन्नाय टायम आयलो की ह्या मनशा वांगडा एक जावपाक म्हाका पडटा जाल्यार त्या टायमार राजकारण सोडून घरा बसून ही परिस्थिती म्हजेर येयल्यार चलता. पूण ह्या मनशा बरोबर कदाचित एक जावपाची व ताज्या बरोबर वचपाची म्हजी तयारी ना. कित्याक तयारी ना की म्हाका कोणाची पर्सनल वायटपण ना. ज्या मनशाची लोकां बद्दल आपुलकी ना, ज्या मनशाक ऑपोजिशन म्हणटा तें सोंसना, ज्या मनशाक आपूण चुकता तें ही चूक सुधराय अशें सांगपी लोक लायक ना. अरे जो मनीस स्वताच्या कार्यकर्त्याचो जालो ना तो म्हजो आनी तुजो जावपाक शकच ना. आज सुरेश केपेकारा सारको मनीस जो ST समाजाचो भुरगो हाजी विकेट खातरली अक्षरशा राजकारणांतल्यान सोंपयलो. आयज राजेश गांवकर म्हणटा तेज्या बायलेक ताणें निवडून हाडल्या आनी पयर चिंतन बैठक सुभाषान घेतली. त्या बैठकीन हो कार्यकर्त्यांक सांगता की तुमी आतां सांगपाचें की लोकांनी 19 मतांनी जे हाडल्या ते आपल्याक लागून न्ही, राजेशाचो कॅरेक्टर दिलो आहा. राजेश म्हणटा तो एक गुंड आनी राजेशाचो कॅरेक्टर सारको ना देखून ताच्या बायलेक मतां पडली ना अशें तुमी लोकांक सांगपाचें. अशें कार्यकर्त्याक एक कानमंत्र सुभाषान दिल्लो आहा. तूं पळय ज्या राजेशाक 8-10 दीस पयलीं हो इलेक्शनाक मतां मारून घेवन भोंवतालो त्याच राजेशाक गुंड म्हणपी हो मनीस. हो मनीस फाल्यां तुजेर कितक्यो सुऱ्यो तोपतलो हे लोकांनी विचार करचे आनी विचार करतले लोक. नवनाथ नायक हांगा जॉयन जालो. नवनाथ मुखार नवनाथ म्हणटा अशी तुजी उलोवपी मनीस. चंदन उनलकर म्हणटा तो एक दीस भेटीगेंतल्यान भायर गेलो फोन लावन हे चंदनाक येता ते बरें सारकें राजकारण शिकयता हे उलोवपी मनीस. ह्या कार्यकर्त्यांनी तेजे विचार केल्लो आहा आनी ते करता. तूं बारीकशे विचार करा तेन्ना पंचायत क्षेत्रांतलो लोक ताका 19 मतांचेर हाडून दवरता तेन्ना मेशू ज्या म्युनिसिपॅलिटींतल्यान येता थिंगा म्हजी जनता ताका फुड्यान सुद्दां उबी करून घेना. त्या मनशा बरोबर हांव आतां वयतलो हें कदाचित कोणें चिंतपाक सुद्दां गरज ना. हे ताजेच लोक आनी तोच असोच न्यूज घालता की आपणाक मेशू एक जाला. हांव एकूच सांगता हांव कोणा बरोबर एक जावपाक शकता पूण हांव सुभाष फळदेसाय बरोबर केन्नाच एक जावपाक शकना. आनी म्हज्या लोकांक एक प्रॉमीस आहा हांव जो पर्यंत राजकारणांत आहा तो पर्यंत हांव राजकारण खंयच्याच तरी वचून करपाक शकता पूण सुभाष फळदेसाय बरोबर कदाचित केन्नाच वचचो ना. आनी म्हजेर असो टायम आयलो ताचे बरोबर वचपाचो जाल्यार त्या टायमार हांव राजकारण सोडटलो. हो तुमी व्हिडियो हो प्रेस कॉन्फरन्स सेव करून दवरा. आनी हांव देवाच्यान बिवाच्यान घेना कारण आज लोक देवाक सुद्दां खावपाक लागिल्ले आहा. हांव तुमकां सांगता
म्हज्या स्वताच्या जिवाच्यान हांव सुभाष फळदेसाय बरोबर केन्नाच वचपाक शकना. म्हजी आनी ताजी केन्ना भेट जाली ना, म्हजी आनी ताजें केन्ना उलोवप जालें ना आनी अशा मनशा बरोबर स्वता बसून एक ग्लास पाणी सुद्दां पिवपाची म्हजी तयारी ना. आनी ह्या मनशा बरोबर हांव केन्नाच एक जावपाक शकना. सांगेकारांक गोंयकारांक उत्तर हा. आनी जे ह्यो अफवा जे फेरतात की बाबा मेशू आनी सुभाष एक जाला, मेशू आनी सुभाष एक जावपाचे, कदाचित ना. ह्या म्युनिसिपल कावन्सिलाक आमी 1 to 1 इलेक्शन करपाची म्हजी तयारी हा. सगळे लायक मायंडेड लोक आमी मेळपाक लागिल्ले आहा. म्हाका दिसता लायक मायंडेड पार्टीज गोवा फॉरवर्ड, काँग्रेस, आरजी, आम आदमी अश्यो ह्यो पार्टीज ज्यो आहा त्यो एक जातल्यो आनी एक जावन म्युनिसिपालिटीक सुद्दां एक बरे पैकी तांचे एक कॅन्डिडेट आसतले आनी जाता तितले बेगीन 1 to 1 करपाक जाय. हांव सांगेकारांक तेंच सांगता म्युनिसिपालिटीच्या लोकांक, ट्राय करा की तुमच्या वाड्यार कॅन्डिडेट जरी 4-5 जाण बसता म्हणजे तांकां सांगपाक बाबा तुमी 1 to 1 करा. एक सुभाषाचो एक लोकांचो, पब्लीक वर्सीस सुभाष, सांगेकार वर्सीस सुभाष अशें जावपाक इलेक्शन. हे काँग्रेस वर्सीस सुभाष न्ही, हे गोवा फॉरवर्ड वर्सीस सुभाष न्ही, मेशू वर्सीस सुभाष न्ही, हे सांगेकार विरुद्ध सुभाष अशें राजकारण जावपाक जाय, अशें इलेक्शन जावपाक जाय. ताका पंचायतीच्या लोकांनी जर 19 मताचेर हाडून दवरला जाल्यार सांगेच्या म्युनिसिपालिटीन ताका आयज 7 ते 3 अशें करून घरां धाडपाची गरज आहा. आनी म्हाका विश्वास आहा की सांगेची जनता हें करतले. हें करपाक जे जे लोक लायक मायंडेड आमी आहा आमी बराबर येतले, मेळटले, उलयतले. रेजर्वेशन डिक्लेअर जावपाक जाय. कितलीशीं रेजर्वेशनां हो लोकांक लेडीज करतलो कितें करतलो आमकां खबर ना. आमी तें केल्यार सुद्दां आमची कोर्टान वचपाची तयारी आहा. आमी लिगल टीम रेडी दवरल्या, कित्याक कोर्टान सांगलां बाबा पयलीं डिक्लेअर कर. गेल्ल्या फावटी फौजिया जजमेंट जावं रुमाल्ड हायकोर्टान जिखिल्लो आहा, ह्या सगळ्या मुद्द्याचेर आमी मुखार वयतले. अशी खंयचें वॉर्ड अशेंच रिजर्व जावपाक आमी दिवचे ना. कित्याक रिजर्वेशन जावपाक मेळचें ना. तुका जाय आनी तुमकां कार्यकर्त्यांक जाय तशें जावपाक दिवचें ना. म्युनिसिपालिटी सांगेकार विरुद्ध सुभाष फळदेसाय अशें म्युनिसिपालिटीचें राजकारण आमी करून घेतले. कारण हो मनीस आतां ह्या दिसांक ट्राय करतलो तेवूय लोकांक सांगता. काल हांवें आयकलां कोण कार्यकर्ते फोन करता की आमदार केरला धाडटा म्हणून, आमदार मद्रास धाडटा म्हणून. हांव इतकें सांगता, देव दर्शन योजना म्हणटा ती ह्या सरकाराची. सरकार म्हणटा ते आमी आनी तुमी, सरकार म्हणटा ते आमचे हावस टॅक्साचे पयशे, सरकार म्हणटा ती GST, सरकार म्हणटा ते आमचे टॅक्स, हे पयशे काडून ही देव दर्शन योजना ही आतांच न्ही, ही पयली दिसान ही देव दर्शन योजना आहा. तिंगा मागीर तुका पंढरपूर जावं, वेलंकनी जावं, केरला जावं अशें देवाक वचपाक मेळटा. सो कोण कोणाचेर उपकार करना. कोणूय कार्यकर्त्यांना आमदार धाडटा केरला, आमदार धाडटा वेलंकनी, कांयच ना. आतां ह्या लोकांक पिशार काडपाक सोदता. आमचो लोक बरोच हुशार आहा आनी कसली कसली राजकारणां केल्यात देवाचेर, धर्माचेर. आतां तो अशेंच राजकारण करतलो, जातीचेर, कातीचेर आनी धर्माचेर आनी अशा हेजेर राजकारण करपाक तो भरपूर माहीर आहा. हातूंत तुमी सातूर रावचे. आमी तुमचे बरोबर आहा. म्हाकाय खबर नाशिल्लें, कांय म्हणजे 2-3 जाण फ्रेंडां म्हाका सांगलें मेशू अशी बातमी चालू आहा की तुजें आनी ताजें मिलन जालां आनी तुमी एकामेकाक मेळ्ळ्या आनी तुमचे भितर सगळें घडोवन आनी जमलां आनी देखून 24 तूं ताजेर कांय उलयना. आतां कितें आहा, उठ सुटून ताजेर उलोवप हें म्हाकाय वीट येता. कारण 26 म्हणटा तें बरी सुरवात जावची अशें म्हाका दिसतालें. पूण कितें आहा, लोकांक जेन्ना जाय तर तुवें थोड्योश्यो गोश्टी क्लियर करच्यो पडटा. कारण लोकांचें मायंड हें 2 दिशेन वचपाक जायना, सरळ वचपाक जाय आनी आमकां कितें तरी 26 एचीव करपाक जाय आनी 27 खंय तरी आमकां एक सुशेग शांती सगळ्यार हाडपाक जाय. आनी हाडटलो जाल्यार बरो मनीस सगळ्यांक निवडून येवपाक जाय. आनी तो निवडून येतलो जाल्यार सगळ्यांनी बराबर येवपाक जाय, एकठांय येवपाक जाय, सॅक्रिफायस करपाक जाय, कॉम्प्रोमायज करपाक जाय. आनी तें करपाक आमी रेडी आहा. हांव जाल्यार रेडी आहा. म्हजे बरोबर आमचे लायक मायंडेड लोक आहात. आमी बसतले. हांव, रुमाल्ड, फौजिया जे आमचे ऑपोजिशन कावन्सिलर ते बसतले. आमी उलयतले कशें करुया आनी धावूय वाड्या भितर बरे लोक आमकां निवडून येवपाक जाय. जे कावन्सिलर लोकां खातीर आसतले, जे कावन्सिलर लोकहिता खातीर आसतले, जे कावन्सिलर हावस टॅक्स देंवोवपाक आसतले, जे कावन्सिलर लोकांचे बारीक लोकांची कामां चिंतपाक आसतले, अशे म्युनिसिपालिटीन लोक येवपाक निवडून येवपाक जाय. हाजे खातीर आमचो प्रयत्न चालू आसतलो. इतकेंच सांगता, म्हज्या ताजे भितर कांयच जालें ना. हांव आनी तो बराबर केन्नाच येवपाक शकना, हें म्हजें उतर आहा. आनी ह्या मनशा बरोबर हांव केन्नाच एक जावपाक शकना. जेन्ना आमी इतलें काम करून पंचायतीन लायक मायंडेड लोक भाटी, वाडे, नेत्रावळी, रिवणा हांगा ते पंचायताचे लोक आमी सगळे एक जावन, सगळ्यो पार्टी एक जावन जर ताका 19 मताचेर हाडटा आनी इतलो जाम केलो तर हांव एक जाता ना. ताका जामूच करना आसलो मरे, ताका जाम केल्लो आमी. ताका कळ्ळां पांयां सगळी माती किसल्या म्हणून तो आतां लोकांक हॉर्न बी मारून जाप करपाक लागला. ही बरी गजाल आहा. ह्या मनशाक आमी सुदरावपाक हिंगा हाडलो आहा. लोक कावन्सिलींग बी करता सुदरावपाक, आमी ताजें कावन्सिलींग केल्लें आहा. म्हाका दिसता देवान 19 मताचें हाडून दवरलां. म्हळ्यार कितें सामकें वॉर्निंग दिलेलें आहा.
प्लस आमची शिटकावणी भरपूर येता हे आपले बरोबर देव केन्ना मनशाक काबार करना शिटकावणी दिता ही एक शिटकावणी आसा 27-26 लोकांनी अलर्ट जावचें पंचायतीचो लोक जरी असो विचार करपाक शकता जाल्यार म्युन्सिपाल्टीच्या लोकांनी विचार करपाक जाय की आमकां सुभाष म्हणटा तो हिंगा नाका आनी हाज्या विरुद्ध हे राजकारण हे BJP काँग्रेस राजकारण न्ही हे सांगेकार विरुद्ध सुभाष फळदेसाय अशें राजकारण करपाक जाय आनी हे सगळे सांगेकार आमी एक जातले आनी एक बॅनरा अंडर एक मनशाक आमी 1 to 1 सपोर्ट करतले निवडून हाडपाचो प्रयत्न करतले आनी बरें कावन्सील जे लोकांक जाय कावन्सील लोकांची कामां करतले हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम सगळ्यांक बरोबर घेवन वयतले आनी एक शांती एक सुशेग सांग्यार हाडटले अशें कावन्सील लोकांक दिवपाक जाय झाडाझड कामां अशें कावन्सील दिवपाक जाय डुप्लिकेट आनी फॉर्जरी करता ते कावन्सील दिवपाक जायना त्या कावन्सिलाची फॉर्जरी थोड्या दिसांनी हांव एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो तितून हांव सांगतलो कितें आहा तें पूण तशें कावन्सील येवपाक जायना कावन्सील म्हणटा तें लोक हिता खातीर येवपाक जाय बरें करता तें येवपाक जाय आनी कापस्थानीचें येवपाक जाय हे थोडे घोडसा बैल आहा पळय तशें कावन्सील जावपाक जायना तें जावपाक नाका तुमी लोकांनी अलर्ट जावपाक जाय बऱ्या मनशाक मत मारपाक जाय आनी जे सुभाषाच्या विरुद्ध कॅन्डिडेट आहा तांकां मत निवडून हाडपाक जाय आनी रुलिंगाक आसपाक जाय कांय ना कावन्सील आमी ऑपोजिशनाक हांवें तितलीच कामां केल्या आनी रुलिंगान हांवें पळय तांणी तितलीच कामां केल्या पूण तांच्या चड थोडी कामां हांवें केल्लीं आहा की हांव लास्ट दिसांनी बसून म्हजे आराखडो दितलो आनी कितें काम म्हज्या वार्डांत केल्लें आहा तें इतलें सांगता तुमकां मना करता देव बरें करूं म्हणटा 2026 तुमकां सगळ्यांक बरें जावं आनी आमकांय बरें जावं सांगेकारांक बरे दीस येवं आनी 25 जे आमी 19 मतांनी फाटीं पडले ते 26 आमी 1900 मतांनी मुखार उरूं अशें देवालय मागता मिलार साहेबीन अल्ला पायक देव हांच्या आशिर्वादान आमी सगळे बरें करपाक शकतले तुमचो आशिर्वाद आमचेर आसली आमचो मोग तुमचेर आसतलो इतकेंच सांगता आमकां फक्त तुमचें मत जाय आमकां तुमचो आशिर्वाद जाय तुमचे विचार आमचो आवाज असो हो नारो जावं दी तुमच्या मनात जे तुमी चिंततात ते आमी आवाज करपाक जाय तुमी जे मनात चिंततात तुमचे जे विचार आहा ते आमी उलोवपाक जाय कारण तुमी उलयले जाल्यार तुमचेर रिवेंज काडटले आमचेर रिवेंज काडपाक तांकां तशी कापसतात ना तुमी फक्त तुमचे विचार आमकां कळयात तुमचो आवाज आमी जातले इतलें तुमकां उतर दिता आनी मना करता तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं थँक्यू